तिमोताक पावलुचें पोयलें पोत्र तिसरो आवेस्वोर पोवीत सुबेचे फुडारी ही सांगणे कात्रेची जो कोण सुबेचो फुडारी जावची आशा बाळगिता तो बऱ्या कामाची आशा बाळगिता पूण फुडारी सुबे मुखार गुन्यांव नासलेलो जावचो तो एके बायले लागीं लग्न जाल्लो ओल्फो भजणी समजीकायेचो पुरक्यांक मोयपासान घेवपी आनी शिकोण दिवंक युक्त जावंक जाय तो सोऱ्याक लोबदल्लो वो तिडकेन जळटा तसलो जावचो न्हय पूण दुलो तो झगडेकार वो गिरेस्कायेचे आशेचो जावचो न्हय पूण आपलें कुटूंब बरे भाशेन चलयता आनी आपल्या भुरग्यांक आपणाक कालतेन दवरता आनी बरे देखीन ल्हान व्हड करता तसलो कित्याक जर कोणेक आपल्या कुटुंबाचो वडील जावंक नकळो तर तो देवाचे पवित्र सभेची मेनूत कसो घेतलो तो हालींच भावार दवरलेलो जावचो न्हय ना जाल्यार तो गोरवान फुलोवन देवचाराच्या कास्तीच्या फोर्मणाक सांपडत त्या शिवाय भायल्या लोकां मदें तो बरी आबरुचो जावंक जाय ना तर तो आपलें नांव ओगडायत आनी देवचाराच्या फासाक सांपडत प्रधान सेवक तेच भाशेन प्रधान सेवक मानेस्त मनीस जावंक जाय त्या दोन तोंडाचे जावचे न्हय न्हय म्हूण चड सोरोप येतात तसले वो मेळे चुडयेचे आशेचे ताणी भावार्थाचो गूट शुद्ध नितळ मनान जतनायेन सांबाळूंक जाय पयले तांकां तपासून काडचे आनी तांचे सवें कसलोच गुन्यांव मेळो ना जाय तर तांकां प्रधान सेवकाचे म्हुण्यारपण दिवचे तेच परी बायलो मानाच्यो जावंक जाय त्यो चाडयो सांगपी जावच्यो न्हय पूण ओल्फो भजणी आनी सगळ्या वस्तूंनी खात्रेच्यो प्रधान सेवक एके बायले लागीं लग्न जाल्ले मनीस जावंक जाय आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या कुटुंबाक सारके चलयतात तसले प्रधान सेवकाचे म्हुण्यारपण बरे भाशेन करतीत ते सभा मदें आपणाक व्हड मान जोडटले आनी जेजू क्रिस्ताचेर दवरचो आसा तो बावार्थ व्हडा काळजीदारपणान परगटूंक पावतले हें तुका बरोवच्या वेळार हांव तुजेशी वेगीच येतलो म्हूण रावता पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबान कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणो जावचें म्हूण हें आतां बरयतां आमीचें कुटुंब जिव्या देवाची पवित्र सभा ही पवित्र सभा देवान उगडापें केल्लें सोत जतनायेन सांबाळटा आनी तिरायेन राखता आमी भोक्तीन वंदितांव तो गूट दुबावा विण श्रेश्ठ उत्तम आमच्या स्वयंभान तो दिश्टी पडलो आत्मताचो साक्षीदार जालो देवदूतांनी ताका वंदिलो विदेशांकूय तो परगट जालो शेकांशेक पृथ्वेच्या लोकांचो भावार्थाची रासा ठेवलेलो मोहिमेन ताका उभारून व्हेलो